Like, subscribe, and get notified. Pradeep Gaokar from Kajugatto, Sangam, has done Goa and India proud by securing the second place at the Commonwealth Chess Championship 2025, held from 8th to 16th November in Malaysia. Competing in the Under-8 Open category, Priyank displayed remarkable skill and determination, finishing with an impressive 6.59 points while representing India. आम्ही पळयतात की समाजाक थोडे लोकांक जो सक्सेस आसा वो कितलेशेच वर्सां वाट पळोवन मेळटा आनी थोडे लोक अशे आसात तांकां सक्सेस जो आसा वो ल्हानपणाक मेळपाक सुरवात जाता आनी हे जे आमकां पळोवपाक मेळटा हे पळयात वो प्रियांक गांवकर वो कॉमनवेल्थची चेस वर्ल्ड चॅम्पियनशीप आसा थंय मलेशिया जाल्ली तितूंत सेकंड प्लेस व्हरून ताणें खंय तरी गोंयचें तशेंच भारताचें नांव खंय तरी वयर काडलेलें आसा आनी आमी पळयतात की हो जो बिलोंग करता काजूगट्टो ह्या गांवांतल्यान हो गांव जो आसा एकदम सारको रान आनी दोंगराळ भाग आनी थंय वचपाक रस्तो सुद्दां ना तरी सुद्दां खंय तरी म्हणटात की सक्सेसा फाटल्यान कोणाचो तरी हात आसता आनी हे जे सक्सेसा फाटल्यान तेजे आवय बापूय तसो आजो आजी आनी तेजी फॅमिली जी आसा त्यांचो हात आसला म्हणपाक कांय हरकत ना कारण ती तेजे फाटल्यान सतत रावता आतां कितल्योश्योच चॅम्पियनशीप जाल्यो तितूंत तेणें यश मेळयल्लें आसा आनी खंय तरी गोंयचें नांव वयर काडलेलें आसा तशेंच आवय बापायचेंय नांव वयर काडलेलें आसा आनी आतां पळोवंक शकतात इल्लोसो भुरगो 8 वर्सां तेका पूण खंय तरी चॅसाक इतलो बुदवंता की खंय तरी कितलेशेच देशाच्या भुरग्यांक तेणें आजून मेरेन हारोवन ते चॅम्पियनशीप सेकंड प्लेस घेतलेली आसा आनी एक मोठी गजाल आसा. हांव खूब गेमी खेळ्ळा आनी हांव खूब गेमी जिखला आनी हांव गेले वर्सा हांव सेकंड आयिल्लो नॅशनल्सान ताका लागून म्हाका 3 टुर्नामेंट खेळपाक मेळ्ळे. आतां हांव 14 खेळपाक वता एशियन यूथ चेस चॅम्पियनशीप आनी हांव फर्स्ट खेळिल्लो फिडे वर्ल्ड कप अंडर-8 भूतान in 2025 मागीर सेकंड फिडे वर्ल्ड कॅडेट्स चॅम्पियनशीप 2025 मागीर थर्ड कॉमनवेल्थ चेस चॅम्पियनशीप 2025. Just all of 8 years, Priyank has achieved what many take years to accomplish in sports. A Class 3 student studying in Manovikas English High School, he balances academics with his passion for chess. He began playing at the age of 5 and has been trained by his coach Prakash Vikram Singh at the Chess Guru Academy, Margao. हांव चेस गुरून शिकता आनी म्हागेलो कोच आसा प्रकाश सिंग तो म्हाका शिकयता मिस्टेक कशी कॅच करपाची आनी मिस्टेक करप ना. Priyank's success is also backed by the unwavering support of his parents and family. He has participated in several international tournaments in Georgia, Kazakhstan, Malaysia, and various cities across India, earning numerous accolades along the way. म्हागेली फॅमिली खूब सपोर्ट करता म्हाका आनी म्हागेली फॅमिली आसा आजा आजी मन्ना मम्मा दादा आनी म्हागे ल्हान भाव प्रज्ञान आनी हांव केन्ना खेळपाक वता तेन्ना मम्मा आनी दादा आसता. प्रियांक हो म्हाजो की नातू तो 5 वर्सां आसा त्या वेळाचेर ताका ती चेस खेळपाची इंट्रस्ट आयली. जेन्ना तो इंट्रस्ट आयली तेन्ना गोंयांत ज्यो बारीक बारीक ज्यो हे जाताले कॉम्पिटिशन जाताले त्या कॉम्पिटिशनाचे ताका आमी घेवन वयताले पयलीं हय आनी तो हळू हळू की जिखतरे मागीर चड अशी त्यो गोंयच्यो जाताल्यो पळय सगळ्यो तालुक्यांच्यो त्यो तो पार्टिसिपेट जातालो आनी फर्स्ट सेकंड थर्ड अशें येतालो तो. ताच्या नंतर की गोंयांत तो फर्स्ट आयल्या नंतर ताका नॅशनल की हें आसा पळय तेतूंत तें पार्टिसिपेशन जावपाक लागलो. तो कलकत्त्याक बेंगळूर केरळा आनी हैदराबाद अशे वेगवेगळ्या ठिकाणाचेर गेलो. Continuing his promising journey, he is set to compete in another international chess tournament in Thailand this week. आतां हांव एशियन खेळपाक वतलो एशियन यूथ चेस चॅम्पियनशीप at Thailand from 20 to 3rd November. लास्ट ताका नॅशनल हेका तो जिखतरे मैसुराक नॅशनल जिखतरे ताका
मागीर इंटरनॅशनल की हाका पार्टिसिपेशनाक सिलेक्शन जालें. आतां हे पार्टिसिपेशनाक सिलेक्शन जाल्या नंतर पयलीं ते कझाकिस्तानाक गेलो, नंतर जॉर्जिया गेलो आनी पयरच की मलेशिया वचून तो की सेकंड की सिल्वर की मेडल ताका मेळ्ळें. एक्चुअली तो पयलीं 7 हेतू सारको फर्स्ट रावंडाचेर आसलो. 8 हेतू मात तेका हें जातरी तो सकयल देंवलो, पूण की लास्ट रावंडाचेर परत जिखून तो सेकंड हेतू आयलो आनी तो बरो इंट्रस्ट घेता शिकपाक. तुमकां प्राऊड फील जाता की तुमचे एक आमच्या घराण्या कोणूय पयलीं हें नासलें, म्हणजे अशें चॅसाक कोण नासलो, तोच फर्स्ट टायम जालो म्हणून एक आमच्या फॅमिली भितर सगळ्यां भितर एक की बरो अभिमान दिसता आनी तो की आमच्या गोंयचें तशेंच की देशाचें नांव वयर काडटलो अशी आमी आशा बाळगिता. Priyank's mother made an appeal to the government to support youth like Priyank. प्रयांक कॉमनवेल्थ चेस चॅम्पियनशीप 2025 मलेशिया हांगा सेकंड आयला म्हणून हांव मनापासून खुश आसा. ताची फुडली गेम आसा ती एशियन यूथ चेस चॅम्पियनशीप 2025 इन थायलंड. तो थंय खेळपाचो आसा. ह्या चेस चॅम्पियनशीप जिखला म्हणून हांव गोवा चेस असोसिएशन तशेंच ताचे कोच मिस्टर प्रकाश विक्रम सिंग हांकां थँक्यू म्हणटा. जेन्ना हे चेस प्लेयर्स नॅशनल किंवा इंटरनॅशनल खेळपाक वता तेन्ना पेरंट्सांक खूब खर्च येता. म्हणून हांव गव्हर्मेंटा कडेन हेल्प मागता की ह्या प्लेयर्स जे फुडें सरूंक सोदता तांकां एक इल्लोसो आदार दिवचो म्हणून. पळयतात की गोंय सारख्या भागांनी खंय तरी स्पोर्ट्सा खातीर खंय तरी फॅसिलिटीज ना, तरी सुद्दां तेंचे पेरंट्स जे खंय तरी भुरग्याक जी रुची आसता खेळाक ती खंय तरी मुखार व्हरतात, खंय एडजस्ट करतात, प्रायवेट शिकयतात आनी खंय तरी अशी हे भुरग्यांक मुखार काडटा आनी ते भुरगे अशें करून स्पोर्ट्साक रुची दवरून ते गोंयचें नांव वयर काडटात. आमी गोंयाक पळयतात की अशे कितलेशेच स्पोर्ट्स पर्सन आसात, ती जावं भुरगीं या यंग या जे जाणटे जावं तांकां खंय तरी बरे प्लॅटफॉर्म जाय पडटा आनी खंय तरी ही जबाबदारी जी आसता ही सरकाराची आसता तांकां प्लॅटफॉर्म मेळोवन दिवपाची. पूण अशें खंय तरी पळोवपाक मेळना. नाजाल्यार आमकां दिसता की गोंयाक कितलेशेच स्पोर्ट्स पर्सन तयार जाता आसलेले. खंय तरी सरकारान हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी खंय तरी स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज ज्यो आसा गोंयाक त्यो खंय तरी अवेलेबल करून दिवपाक जाय, जेणे प्रियांका सारखे जे भुरगे जावं या बाकीचे स्पोर्ट्स पर्सन जावं ते आपली रुची जी आसा ते स्पोर्ट्स खेळोन खंय तरी गोंयचें नांव जें आसा खंय तरी वर्ल्ड वायड वयर काडटले, जेणे खंय तरी गोंयचें नांव वर्ल्ड वायड गाजतलें. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Are you coming for IFFI? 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 IFFI is a 9-day international film festival of India where cine enthusiasts come together to celebrate the art of cinema. This year is the 56th edition of it. Hello, my name is Siddharth Naik. अपनी सिनेमा है, मैंने भी कार्ड कर दिया है, और आप लोग जल्दी से आओ कला अकादमी और जल्दी से अपना यूनिट कार्ड ज्वाइन करो. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.